स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. सत म्हणता देवाक सर्पदर बापा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवी गर्भी समोलो अंकुर मरियेतान जल्मलो पोन्स पिलाताक ताणे कोस सोसले ताका कुरसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेतलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसे सामलंतलो परतून जिवन जलो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयथान जिवेनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत म्हणता पवित्र आत्म्या कथोलिक पविसुबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बुक्सने कुडीचे जीवन पोन ससनांचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले येसून तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मरे कृपेन भरलेले येसून तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले येसून तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. नियाळी आमी दुखीचे 5 मिस्तेर पयलो मिस्तेर सुमी जेजू म्हणून मागतना रगत गमेता दुसरो मिस्तेर सुमी जेजू खांब्याक बांदून चरबदांनी मारतात तिसरो मिस्तेर सुमी जेजूच्या मस्तकार कांडेचो मुकुट सांडशितात चवथो मिस्तेर सुमी जेजू कालोत परत पर्यान खुरिसोन वेता पांचवो मिस्तेर सुमी जेजू कुर्सार उमकळून आपल्या माय मुखार प्राण करता. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन भरलेले सम तुझे संगत आज स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी आमकां चावच्यांतले आमकां निवार समे सत्म्या सरकन तुज्या काकुळटीचे अधिगर्ज आसल्यान सर्गार वळून तूं पावय. नमरणी काकुळटीचे माये नामान आमच्या जिवाक अमृत आणि भरवशाक आम्ही तुका उलो मारता आम्ही परदेशी वेची बळकां या दुःखाच्या कोणात असता अस्कार उसकार सोन आम्ही तुका रुदान करता तर तू आमचे शिकाये ते तुझे काकुळटीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फॉर जेजू आमकां दाखय. ये दयाळी मोगाळी दुलोबी अंकवारी मरिये पगिंदी दचमे आमा पसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसणेक आम्ही फौजोंच्या खातीर या वेळार सोम्या जेजूची काकुळट आमी मागया प्रत्येक तरान
ताची काकुळत अख्ख्या संवसारार प्रत्येक आमच्या कोविड-19च्या वेळार ताच्या काकुळतींनी सकट पिडा शिडा ती आसोन वसोंक आनी तशेंच ताचें तें पवित्रपण आनी तेजें शांत समाधान सगळ्या संवसारार विस्तारूंक प्रत्येक तरान आमी ह्या वेळार मागया. तशेंच आमचे मागण्या जमत कोंकणी मागण्या जमत आज पहिल्या फावटी ऑनलायन हे झूम प्रेयर मिटींग आमी चलोवन व्हरता आनी फादर डेरिका पासून प्रत्येक तरान मागया आयच्या दिसा तो प्रेज एंड वर्शीप आनी वर्ड ऑफ गॉड करता आसतना ताका पवित्र आत्मो तेच्या कृपेन भरून दी आनी ताका बोळ आनी घटाय दिवन दी म्हूण आमी ह्या वेळार मागया. ससनांच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सोडोनदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपूर्णापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमच्या आणि सगळ्या संसाराची तुका कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमच्या आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची का कुळत कर. जेजू काकुळतीच्या राया हांव तुझे परवसता. आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. म्हणजे तोंड दिसता की तुमका? ओके. मग तुमका देवबरी सांज मागता. आज कोविड आराम जाल्ल्या उपरांत पयले फावटी आमी ऑनलायनार मागणे करचे फाव जाल्ल्याक आमी येतलोच देवा कारगां दिल्यांत तुमकां सगळ्यांक हांव ह्या मागण्या समतेक ह्या मागण्याक तुमकां हांव येवकार मागता. आमी पयस आसां पुरो कितले पयस आसां नेना सुमार किलोमिटर्स पयस आसां जाल्यार ही मागण्यांत आमी सांगता आसां आत्म्यांत आमी सांगता आसां देवाच्या स्पिरिटांत आमी सांगता आसां आनी ताणें आमकां आज एकठांय केलां तेतून ह्यो थोडो वेळ ताची सांगता आमी करचोसो बरो तरान जावच्या खातीर ताचीच आदार करपा मागया. तो नासतना कितेंच करूंक साधना कित्याक ताणें सांगलां. येस फादर तुमचे कॅमेरा आयकता गे उलयले उलयला आयकता फादर बट तुमचे कॅमेरा रोटेशनार आसा. आय थिंक इट्स इन अदर साइड एक आनीक साइडीर सो इफ यू कॅन रोटेट द कॅमेरा. आता ना फादर ना अँटी म्हाका दिसता म्हणजे तोंड Okay. ओके फादर या नाउ इट्स करेक्ट या ओके जूत ओके नाव समजलं की ओके गे आता वय फादर करेक्ट थँक्यू फादर. देवाक आमी आतां अर्घा दिवया. आयचो दीस हे मागणें करूंक आमकां अवकाश फावो केल्या खातीर ताका अर्घा दिवया. आमी आरंभ करया हे गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया गावन ताची स्तुती. आमकां सगळ्यांक गीत कळीत आसा म्हणून हांव जाणा. आमी कश्टांच्या काळार आसल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमी पळयल्यार आयताराचें दुसऱ्या वाचप पावलाचें तो म्हणटा आमच्या हर एका कश्टां वाचता वेळार आमी सर्वेस्पराक मागा जाय आनी ताका अर्गां दी जाय. देखून आज ताका आमी अर्गां दिवया. आमी गावया गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गावुया
गावूया गावूया स्तुती गावूया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या मानाकाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती पातकांचो मोग ताणे केल्लो आमचे खातीर तो कुरुसार मेल्लो पातक्यांचो मोग ताणे केल्लो आमचे खातीर तो कुरुसार मेल्लो पातकां थावून म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो पातकां थावून म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो गीत गाऊन स्तुती करिया जेजूच्या मानाकाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती पातक्यांक तो आसा लागगी आमकां मोगान आयकाता बेगी पातक्यांक तो आसा लागगी आमकां मोगान आयकाता बेगी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी गीत गाऊन स्तुती करिया जेजूच्या मानाकाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करिया जेजूच्या मानाकाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हालेलुया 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 अर्गा जेसु होगळाप जेसु महिमा जेसु स्तुति जेसु आराधन जेसु अर्सिताओं जेसु नमस्कार जेसु प्रणाम जेसु वाकणताओं जेसु दिनवस्ताओं जेसु सर्वस्परा सोम्या देवा सिरगींच्या बापा तुका हरसिता नमस्कार प्रणाम करता सगळ्या संसाराचो रचणार पोसणार तू सगळी संसार तुझ्याच पदवेन चलता तू जावन आसाय रायचो राय तू जावन आसाय देवांचो देव तुझे प्रास वर्तो देव आमकां ना तू आयलाय तुवें तुझ्या पुताक आमकां धाडून आमकां ह्या संसारांतल्या सडक्यास्तींतले सोडयलाय देवा बापा तुका मान होगळाप स्तुती महिमा आनंद वैभव सदांच पावो पवित्रात्म्या देवा त्रिंदादींतले एक जण जावन आमच्या मध्ये सदांच वस्ती करून आमकां तू पावन करताय पवित्रात्म्या आमच्या मध्ये रावून आमच्या जिणयेंत देवा बापाची खुशी जारी करूंक जाय असलें बळ सकत दिताय देवा बापा पुता पवित्रात्म्या तुमकां तेगांक त्रिएक देवाक आज मान होगळाप स्तुती महिमा आराधन वैभव वंदन सर्व स्पर्व करून तुमच्या मुखार आमची मान बघून तुका अर्गां दिता हालेलुया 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 Hallelujah, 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 amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. अगच्यांनो संतोष जाता तुमच्या सांगता हो एक दीस वय मागणे जमत परत आराम करूंक कंडी जावन आमकां सगळ्यांक आशा आसली मागणे जमत बंद जावन वचो म्हणून बंद जावना मागणे सगळ्यांच्या घरांत आसले पूण आमी सांगाता मेळोन आमकां मग अवकाश मेळोंक ना आनी एका रितीन हांवें एक अडकळ घाल्ली ताका कारण आसलें पूण कितेंय जावं दी आज परत आमकां देवान अवकाश पळोवंक दिला परत आमी ताचे मुखार येवन ताची स्तुती करूंक ताणें आमकां आपयलां आनी अवकाश फावो केल्याक आमी ताका अर्गां दिली ताका आमी आज हो दीस हो वेळ हे मुखलें वर ताकाच समर्पण दिवया तोच जावन आसा सर्वस्व ताचे शिवाय दुसरें कोणूच चमकना पण आमी मनीस ह्या दिसांनी कश्टार आसा आमी पयस पयस खंयच्या आमच्या जिणयेच्या नाना रितींच्या कश्टामध्ये आमी सांपडल्या आमकां सगळें की वर्तें केस्त ह्या वेळार जावन आसा देवाकच मेळोवचें भाग आमकां ना म्हणल्या भशेन जाला आमकां एक तें इगर्जेक येवचें जेजूक सेवचें कुमसारान आमची पातकां वळखुची विविध सक्रामेतान भाग घेवचो तो अधिकार तो अवकाश आमचे तान पयस जाला
ते देखून आज खंडीत जावन आमी सगळ्या व्हरत्या कश्टार आसा. कोरोना वायरस सड देवातान पयस जावचे सड दुखाचें, पूण देव आमचे तान पयस ना, तो आमच्या वांगडा आसा. पूण आमकां ह्या दिसांनी खूब सार जावंक साधना, आमची पातकां वळखूंक साधना जाल्यारय देव आमची पातकां बक्षिता. आमकां ताणें सांगलां, खऱ्या काळजान म्हजे सरशी आयल्यार कोण आपले पाताक रडोवन, एजेकिएल प्रवादी सांगता, कोण आपले पाताक रडोवन म्हजे सरशी येता, सर्गाराजार ताचे प्रसून वर्तो संतोश जातलो. एक मनीस मरोन हॅलो मराजे म्हणून घारे त्या मनशाने जिवंत जावन जिवीत जावन जियेचे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. हॅलो देखून आमी ह्या वखदां आमची पातकां उडासा काडया, देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी ताचो आदार कृपा आमी मागया. इकडे आमचे दोळे धांपून आमी केल्ले सुखी देवा बापाक समर्पण दिवया. आमचो देव, दया दाखोवचो देव, आमचो दयाळ बाप आमचेर दया दाखोवन आमची पातकां बक्षिता. काकूत मोजी कर देवा, काकुळतीसो तूं सागो, अपराध मोजे तून काढणी तळ म्हाका कर, हिमा प्रासड धोवो कर. काकुळत मोजी कर देवा, काकुळतीसो तूं सागो, अपराध मोजे धुवन काढणी तळ म्हाका कर, हिमा प्रासड धोवो कर. दुखेस्तानी खालता काळजाच्या, सोम्या तूं तिरस्कार करिना. होम बलियो अर्पणा तुका मानवानांत, तुका जाय खालतें काळीज. काकुळत मोजी कर देवा, काकुळतीसो तूं सागो, अपराध मोजे धुवन काढणी तळ म्हाका कर, हिमा प्रासड धोवो कर. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, जीण तुजी निजगा जैताली. उगड मोजे वोंट परत ये सर्वेस्पोरा, निरंतर तें स्तुती गावून दी. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, जीण तुजी नीत गाजयतली. उगड मोजे वोंट परत ये सर्वेस्पोरा, निरंतर तें स्तुती गावून दी. काकुळत मोजी कर देवा, काकुळतीसो तूं सागो, अपराध मोजे धुवन काढणी तळ म्हाका कर, हिमा प्रासड धोवो कर. एक निर्मळ काळीज रोसून दी, नवो आत्मो मोजे भितर घाल. उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकोंक दी, सोडवणेचो संतोष स्थिर सांबाळ. एक निर्मळ काळीज रोसून दी, नवो आत्मो मोजे भितर घाल. उल्हासाचो नाद म्हाका परत आयकोंक दी, सोडवणेचो संतोष स्थिर सांबाळ.
काकुळ मोजी कर देवा काकुळती सोतू सागो अपराध मोजे धुवून काढ नितळ माका कर हिमा प्रासर धोवो कर विसम्या आमकां धू तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां धू नितळ कर आमी जायतीं पातकां केल्यांत उतरांत करणेंत चिंतपान आमच्या दोळ्यांनी आमच्या कानांनी आयकोन आमच्या तोंडांनी उलोवन आमच्या खातींत बघून आमी जायतीं पातकां केल्यांत सोम्या तुजें अमोलीक रगत धाड आमच्या माथ्याच्या ताळवेतावन पांयाच्या थळा पर्यंत तुज्या कुडीच्या हर एक विश्व्यांक तुज्या अमोलीक रक्तान धुवन नितळ कर खंयसर कड आमी तुवें दिल्ले ते धवे हिमाप्रास धवे आशिल्ले विश्वे आमच्या पातक्या वरवीं मेळे केल्यात आज तुज्या अमोलीक रक्तान परत ते धुवन नितळ कर परत आमकां नितळ कर परत आमकां निर्मळ कर परत आमकां धवें कर परत आमकां सोम्या कथावेण कर तुजे लागीं कृपा मागून आयल्या हांव सर्वेस्परा तुज्या पुताक जेजूक आमकां ह्या कथांतलो भायर काडच्याक आमकां ह्या मेळ्यापणांतलो भायर काडच्याक ह्या संवसाराक धाडलोय तुवें संवसाराचो असोय मोग केलोय की आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलोय ताच्या वरवीं सर्व संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगाक ताच्या मरण आनी जिवनपणा वरवीं संवसारार जैत मेळच्याक संवसाराक सुटका मेळच्याक सोम्या आमकां ती सुटका दी जेजून ताच्या मरणान जोडिल्ली सुटका आमकां फावो कर सोम्या जेजू तुजें रगत आमचेर वाळय म्हज्या जण एकल्या भावा भयणींचेर ह्या वक्ता ह्या मागण्यांत सांगाता मेळिल्ल्या सांगाता ह्या मागण्यांत येवंक जायनातल्या आमच्या हर एका भाव भयणींचेर तुज्या अमोलीक रगत शिंपठाय तांकां नितळ कर तांकां निर्मळ कर तुज्या सक्रामेंतांतल्यान पयस आसा म्हणलें दूख तांच्या काळजांत येना तशें तुवें तांकां बक्षिलाय म्हणलें ते बरवसो तांच्या काळजांत खेळाशें आनी तुजे थावन सुटका लाभला म्हणलो संतोश तांकां बगीशे तूं तांकां फावो कर आमेन अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू आराधान जेजू हरसितांव जेजू दिन वाचतांव जेजू वाकणतांव जेजू नावाडतांव जेजू प्रणाम जेजू अर्गां तुका सुम्या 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 जेजू अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका देवा बापा अर्गां तुका पवित्र आत्म्या अर्गां तुका पवित्र आत्म्या अर्गां तुका पवित्र आत्म्या ये जेजूच्या बागेवन कुर्सा तुका हांव अर्गां दितां ये जेजूच्या कडवळांतान वळयल्ल्या रगतां आनी उदका तुका हांव अर्गां दितां ये जेजूच्या कुडीचेर आसल्या हर एका गायांक हांव अर्गां दितां जेजूच्या मस्तकाक तोंबलेल्या त्या सर्व खांट्यांक हांव अर्गां दितां जेजूच्या कुडीक रोंबलेल्या त्या खिळ्यांक हांव अर्गां दितां तुज्या वरवीं सोम्या जेजू तुज्या गायां वरवीं तुज्या रक्ता वरवीं तुज्या घामा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें सोम्या अर्गां तुका बापा तुज्या मोगा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें अर्गां तुका पवित्र आत्म्या तुज्या सक्तेन पातकांतली शिक्षा माफी आमकां दिली अर्गां तुका अर्गां तुका अर्गां तुका आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवन आतां गावया गीत म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली आमी गावया हालेलुया जेजून सुटका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली म्हाका व्हरतो संतोष जेजून सुटका दिली आमी गावया हालेलुया जेजून सुटका दिली केदो व्हरतो देव आमचो केदो व्हरतो देव आमचो आंज पडवेन मान करतात सर्ग संसार ना मारतात केदो व्हरतो देव आमचो केदो व्हरतो देव आमचो ताका व्हरतो मोग आमचो केदो व्हरतो देव आमचो
ताका व्हरतो मोग आमचो, ताका नमन करुया, ताचे नांव वाखाणुया, ताची होगळी कुसारया, ताका आमी वर्णिया. केदो व्हरतो देव आमचो, केदो व्हरतो देव आमचो, केदो व्हरतो देव आमचो, केदो व्हरतो देव आमचो. मग भाऊ भयणीनो, आमचो देव व्हरतो आमकां कितें साडिना. आयल्या वार आमच्या गोळी बापान बरयल्ल्या परिपत्रांत ताणें सांगिल्लें आमकां देवान सांडोवंक ना. देव आमच्या सांगाता आसा, तो आमच्या कश्टा वेळार आमच्या सांगाता आसा. देवान जशें जोब प्रवादीक कश्ट धडल्या वेळार तो कश्टांतल्यान पयस धांवंक ना. जर देवान आशिर्वाद दिल्ले आमी स्विकार केल्या वेळार तशेंच ताणें त्या तोंड आयिल्ले आमकां थोडे कश्ट आमी स्विकार करना जोगी म्हूण जोब प्रवादी आमकां शिकयता. तेंच आमच्या गोळी बापान आमकां शिकयलें. आमकां सांगिल्लें ह्या कश्टांच्या वेळार आमकां देवान सांडला म्हूण चिंतचे नाका. बगार हो कश्टांचो वेळ देवाक मेळोवंक आनी एक अवकाश म्हूण चिंतया. हो देवा लागीं आमचो संबंध घट करच्याक एका परतून एक आमकां अवकाश मेळ्ळा म्हूण लेख्या म्हणून आमकां उलो दिला. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या आत्म्याक आमच्या काळजाक सांगया भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां सांडना, देव आमच्या तन पयस ना. तो आमच्या सांगाताच आसा, आमच्या लागीं आसा, आमच्या भितर आसा. देखून आमी हें गीत गावया. हें गीत तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. तें गीत आमी गावन देवाक आमच्या सांगाता आसा म्हणल्यार तो बरवेशान हें गीत गावया. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका. हें गीत भोव पोरणें जाल्यार ताजी उतरां भोव मोलादीक जावन आसा, भोव एक अपुरबायची उतरां. म्हणटा विश्वास दवर. ह्या कश्टांच्या वेळार आमकां विश्वास दवरूंक बारीक कश्ट. कित्याक म्हळ्यार हर एका रितीन आमी पेपरार वाचता आसतना आयच्या दिसा पळयल्यार हांगा आमच्या युएईंत 1181 केसी आयल्या. हायेस्ट रेकॉर्ड म्हणजे केसी वाडत आसा. 13 जाणांनी आज जीव वगडायला. आज संवसारभर पळोवन गेल्यार आमच्या भारतांत कितल्याश्याच लोकांक ही पिडा लागल्या. सुमार 485 लोक आज मरण पावला. सगळ्या संवसारभर पळोवन गेल्यार सुमार एक लगभग 10-15-20 हजार मुसोर लोक आज तांणी जीव वगडायला. असल्या जिणेंत आसतना आमच्या असल्या संदर्भार आमच्या काळजांत एक भिरांत एक खावजण येवचें वाजबी हें सहज. कित्याक म्हळ्यार आमकां कित्याक हें करग, कितें वायट केलां आमी, कित्या खातीर म्हज्या भावाक भयणीक ही पिडा लागा जाय, कित्या खातीर आमच्या सैरसभार आसल्यांक ही पिडा लागा जाय, कित्या खातीर सबार ह्या संवसारांतल्या लोकांनी मरा जाय म्हणून आमकां एक सवाल येवंक पुरो. देव म्हणटा भियेनाका, तुजो आत्मा धड कर, तुजो भावार्थ घट कर, हांव आसा, हांवें तुका सांडोवंक ना. ताच्या उतरांचेर आमी फाळो धरया. आज आमी जायके पळोवंक गेल्यार आज राखण बडवाचें फेस्त. आनी राखण बडवो देवान स्पिरीट पवित्र आत्मा प्युअर स्पिरिट्स तांकां आमकां दिलो. कित्याक आमची ताणें देखरेख करचे, आमच्या सांगाता रावच्याक, आमकां जागोवच्याक, आमच्या सांगाता आसून आमकां राखून व्हरच्याक, आमची पेटां आमची मेटां फातराक पडना अशें ह्या खांट्या खुंट्यान पडना अशें उखल धरच्याक म्हणून किर्तन 90 सांगता. तर त्या राखण बडवाक आमकां दिल्ल्या देवाक आमच्या सांगाता तो आसा म्हणून आमच्या आत्म्याक आमी धैर्य दिवन हें गीत गावया. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा. दोंगरार आसच्या रुखा झाडांक उदक कोणें ओतला, सोम्यान तुका उजव्या हातांत उखल धरला. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. तुका रचलोलो सोमी तुका सांबाळतलो, दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो.
मोराची कोड विविध रंगान कोणे नेटैला, सोबीत 5व्या रंगान किरा कोणे सोबोयला. आत्म्या मोजातून अधीर जायनाका, काय भियेनाका. आत्म्या मोजातून अधीर जायनाका, काय भियेनाका. पोळ्या ती सुकणी अंतराळा वयली, ओंपिनांती लुविनांती रास करिनांती. तांकां जरी देव पोसता तुमकां पोसोनागी, खंडीत जावन सड उत्तम तुमी तांच्याकी. आत्म्या मोजातून अधीर जायनाका, काय भियेनाका. आमी ह्या वक्ता जबाब दिवया. आमची जबाब जावन आसा, तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. आमच्या जिणयेंत हर एक खर्ग आयिल्ल्या वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. खाळकाची मोडां आमच्या भोंवतणी आसल्या वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. हांवें चिंतलेलें खंयचेंय जारी जायना वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. म्हजो भावार्थ धंदळोन हांवें बरवसो सांडसो काळ आयिल्ल्या वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. ही मरणाची सर्व रंगां सगळ्या संवसारभर आसल्यारी तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुवें म्हाका भासयलां, तूं म्हाका राखतलोय म्हणून देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. हांव खंयच्याय फातराक पडनाशें दांदळनाशें, तूं तुज्या दुतांक धाडून उखलतलोय म्हणून तुवें भासयलां देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. सगळो सर्गाचो तो आडंबर सांडून म्हजे पासत संवसारार आयलोय देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. आमचे मनशा सैम घेवन आमच्या मनशाच्या कश्टांत तूं एक जाल्लोय देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. जें तुवें उतरांनी शिकयलें तें तुज्या करण्यांनी तूं जियेलोय देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुज्या उतरां वरवीं संवसाराक बाचावी मेळटा देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुज्या कुडींत आनी रक्तांत तूं आमकां पोसताय देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुज्या कुडी वरवीं सस्नाचे जिविताचें खाण आमकां मेळना देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुज्या रक्ता वरवीं सस्नाची बादशावी आमकां लाभल्या देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुज्या कोडू पाशां वरवीं आमची पातकां तुवें बक्षिलीं देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. आमकां लागू जाल्लें पातकांचें इनाम मरण तुवें तुका घेवन आमकां सासणीक मरणांतलें सुकयल्या देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. तुवें जायते फावटी आमकां हर एका मरणांतले कश्टांतले अवघडांतले राखलें देखून तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. हर एका म्हज्या कश्टा वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. म्हज्या कुटुंबांत आयिल्ल्या हर एका खरगां वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. म्हजें काम होगडायिल्ल्या वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. पिडा म्हाका आयिल्ल्या वेळार तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. मरणाच्या तणीर हांव आसतनाय तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. ह्या संवसाराक हांवें आदेवस मेळ्ळ्या उपरांतय तुजेर बरवस्तां सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. हरसीत हांव तुका सोम्या जेजू. दिनवासता हांव तुका सोम्या जेजू. वाकणता हांव तुका सोम्या जेजू. नांवडता हांव तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां जेजू. होगळाप जेजू. नमान जेजू. स्तुती जेजू. वंदन जेजू. दिनवास जेजू. वाकणी जेजू. प्रणाम जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. होगळा जेजू. ह्या वक्ता हांव समर्पितां म्हजे हर एक भाव आनी भयणी ह्या संवसारांत सोम्या
या पिढे वरवीं केवळ भलायकेची मात्र न्ही, हर एक नमण्याचे कश्ट ह्या संवसारांत आयल्यात. एका रितीन आमकां बगता की काळजांत हो संवसार चाकेर जाता कोणा असलीं बगणां आमच्या काळजांत येतात सोम्या. एका रितीन आमकां बगता की तुवें जशें पवित्र पुस्तकांत सांगलें, अंत्यकाळ अखेरेचो वेळ आयिल्ल्या वेळार कसली खरगां येतली, त्या प्रमाणे खरगां आयल्यान म्हणलें अशें आमकां बगता जेजू. पूण खंडीत जावन जेजू अंत्य आमच्या चिंतपा प्रमाणे न्ही, बघा देवा बापाच्या योजना प्रमाणे जावन आसा. देखून ह्या भिरांतेच्या काळार म्हज्या चिंतपाक हांवें चड मान दिनासतना बघा देवाच्या कुशेक खालती मान घाल. ताची कुशी कितें म्हणून हांव नेणाच आसल्यान कितें आसा जें कितें आसा आनी जें कितें येवचें आसा ताका धैर्यान हांवें फुड करून ताचे मुखार रावन तुज्या नांवान जैते जावंक कृपा दी. म्हज्या हर एका भावाक आनी भयणीक राख सुमया. ती कामाक वता आसतना हें वैरस तांकां लागना तशें तूं तांचेर कवच जावन राव. ती घरांत आसता आसतना घरच्या गरजा खातीर खंयसर ती वता आसतना तांचेर तुजें कवच जावन तूं कवच जावन राव सुमया. म्हज्या भावांक आनी भयणीक राख सुमया. तांचेर ही मारेकात पिडा येना तशें तांकां हर एकल्यांक राख सुमया. ह्या वखदां समर्पिता सुमया. डाक्टरांक, नर्सांक आनी मेडिकल स्टाफांक पासून प्रत्येक जावन आमच्या कोंकणी समुदायांत आसल्या आमच्या हर एका डाक्टरां आनी नर्सां पासून आनी आस्पत्र्यांत काम करतल्यां पासून सुमया सट्ट जावन रिस्केर आपलो जीव रिस्केर घालून ती काम करतात. तुजें पेकोवण्याचें काम, तुजें पेकोवण्याचें मिसांव ती मून धरून आसात. सुमया जेजू तुवें जायत्यांक गूण केलें, तांकां हात लावन गूण केलें, तांच्या दोळ्यांक हात लावन दिश्ट दिली, जिबेक हात लावन उलोवंक सकत दिली, तांच्या कुडींत आसल्या विश्वांची हर एक पिडा तुवें हात लावन गूण केली. आज पिडेस्तांक हात लावचें भिरांतेचें म्हणल्या भशेन एका त्या हुमरार येवन पावल्यार आमचे डाक्टर, आमची नर्सां आपल्या जिवाची पर्वा करनासतना एका पिडेस्ताक बरें करी जाय, ताका जीव फाटीं हाडली जाय म्हणल्या इरादान आपलो जीव रिस्केर घालून ताका हात लावन तांच्या सांगाता जिवन दिसभर त्या पिडेस्त सांगाता रावन तांकां तांची देखरेख करन आसात. सोम्या ह्या म्हज्या भावांक आनी भयणींक, हर एका डाक्टरांक, हर एका नर्सांक, हर एका आस्पत्र्यांत काम करतल्या प्रत्येक जाण आमच्या कोंकणी समुदायांतल्या हर एका डाक्टरांक, नर्सांक आनी मेडिकल स्टाफाक सुमया तूं आपड. तुमचो तांची भद्रती जा, तांकां राख आनी सांबाळ. सुमया समर्पण दिता. जायत्यांनी काम उगडायलां, जायत्यांचो सांबाळ अर्दो जाला या अर्द्या प्रास उणो जाला. साबारांक सांबाळच मेळना. या एका चिंतनांतल्या अनास्पद ह्या घडितांत सुमया म्हजी भाव भयणी कश्टान आसात. ह्या म्हज्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळाची दिश्ट घाल. तूं तांकां राख सांबाळ. दिसपडतो ग्रास जोडूंक तांणी करचें काम फळादायक जावं दी. आयच्या तुज्या उतरांनी वाचपांत तुवें सांगलां सोम्या, जेन्ना देव या माली आपल्या शेतांत फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार फळ मेळनासल्याक तो तेंच्या आसल्या सर्व कामायलांक तो तांकां कामांतले भायर घालता, त्या शेतांतले भायर घालता. सोम्या आमच्याय भाव भयणीक तांच्या वावरांत, तांच्या शेतांत तांणी काम करता आसतना तांकांय फळ जाय सोम्या. तांचो दिसपडतो ग्रास जोडच्या तांच्या कुटुंबाक जाय आसलें गरजेचें सगळें सावन तांणी उदकसून दिवच्याक तांकां बरो सांबाळ, बरो फळ जायचे. सोम्या हर एका म्हज्या भावाक आनी भयणीक बरें काम दी, वेळार सांबाळ दी, तांचें कुटुंब सांबाळूंक जाय आसली गरज कृपा पाव कर. विशेष रितीन सोम्या समर्पिता. आमची कुटुंबाची गांवांत आसात. गांवांत ह्या वखदां स्थिती भोव गंभीर आसा सोम्या जेजू. तूं जाणाय, आमचे प्रास चड तूं वळखताय. सोम्या ह्या गंभीर स्थितींत आसल्या आमच्या भाव भयणीक तूं राख. आमच्या कुटुंबाच्यांक सांग, आमच्या कुटुंबाच्यांक सगळ्यांक तूं राख सोम्या. आमच्या आवय बापाय, आमची वडिलां, आमची आजो आजी, आमची भाव भयणी, आमची कुटुंबाची शेजारची गांवांत आसात तीं सोम्या तांचेर सोमेस तांचेर तुज्या अमोलीक रगत धाड. तांकां राख आनी सांबाळ. ह्या वखदा सोम्याचो आधार मागया. ताणें आमकां बसयलें. आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां धीर आधार दिवच्याक ताणें बसयलेलो पवित्र आत्मो. ह्या वखदां आमी त्या पवित्र आत्म्याक उलो मारया. पवित्र आत्म्याची सकत आमी मागया आनी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. पवित्र आत्मो आमकां देवाक आब्बा म्हणून उलोवंक कृपा दिता.
पवित्र आत्मा देवाची खरी वळख दिता. पवित्र आत्मा आमकां सताक व्हरून पावयता. पवित्र आत्मा आमकां जेजून शिकयलें उगडा आसा काडटा. पवित्र आत्मा त्या शिकयल्ल्याची कसो आमकां अनुभव आनी ताचो अर्थ भरता. तोच पवित्र आत्मा आमची साक्षी पेल्याक लागून ताका समजोवच्याक कृपा दिता. तोच पवित्र आत्मा आमच्या मुखांत उलयता. तोच पवित्र आत्मा देवाचें उतर प्रगट जावंक कृपा लावयता. त्या पवित्र आत्म्याक ह्या वक्ता आमी उलो मारया. आमी गावया गीत स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. तुमकां कळीत ना जाल्यार हांव गायतां, तुमी ह्या गितांत म्हजे सांगात दिवचे. स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादीक आत्म्या दैवीक आत्म्या मोजे थंय रावोंक ये. स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या मोजे थंय रावोंक ये. बापान पाठयलेल्या पवित्र आत्म्या जेजून बासयलेल्या पवित्र आत्म्या धर्मदूतांक दैव दिल्ल्या पवित्र आत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्र आत्म्या. स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादीक आत्म्या दैवीक आत्म्या मोजे थंय रावोंक ये. विस्मित बुद्धीनार पवित्र आत्म्या जिविताची जर पवित्र आत्म्या भलायके दातारा पवित्र आत्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्र आत्म्या. स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादीक आत्म्या दैवीक आत्म्या मोजे थंय रावोंक ये. अंकराची मोडां आमचेर फांकल्या कश्टांच्या आवरांत उपियेवन थकल्या. बरवोशा किरणां तूं उजवाड फांकय. सर्गी बंद्राक्षा बीत व्हरून पावय. स्वादीक आत्म्या पवित्र आत्म्या बेगीन तूं देवून ये. स्वादीक आत्म्या दैवीक आत्म्या मोजे थंय रावोंक ये. हालेलुया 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 हालेलुया. वर्गांची सोगळापची महिमा जेजू स्तुतीची जो वंदनची जो आराधनाची जो नवरतांची जो दिवसतांची जो वाखणतांची जो हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
देवाचे उत्तर आम्ही ऐकूया. चालुकाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 10 उत्तरा 17 ते 20 आणि 4. Luke chapter 10 verse 17 to 24. उपरांत दाडिल्ले ते 70 संतोषान पाटी आयले आणि म्हणाले, सौम्या तुझे नाव काढल्यार देव सार सहित आमका खाल जातात. जेजू जाप दिवन तांकां सांगा लागलो, अंतराळात हांव सगळ्याने पडलेले बरी सैतान पडून आपटलो हांवें पळयला. पळया सरप इच्छू आणि दुस्मानाचे सगळे बळच पांयां तळा मस्तोंक हांव तुमकां पदवी दिल्या. आणि कितेंच तुमकां बदक करनाशें बदक करचे ना. तरी पूण देव सार तुमकां खाल जातात देखून तुम्ही संतोष पावा नाकात. पकार तुमची नांवां सर्गीं बरोवन आसात देखून संतोष पावा. तेच घडये जेजू पवित्रात्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या गणया जाणत्या आणि बुद्धवंता थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा अशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळ्या म्हज्या बापान म्हजें आदीन दिलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणाकच नेना. बाप कोण म्हूण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणच ताका नेना. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हळें, भागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां पळोवंक मेळना. आनी ते तुमी आयकतात आयकोंक आशिल्ले, तरी तांकां ते आयकोंक मेळ्ळे ना. देवाचें उतर हें वाक्काणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, हें वाचप फाल्यां शेनवाराचो वांजेल हो जावन आसा. आनी हो वांजेल हांवें काण केलो कित्याक म्हळ्यार तुमकां हो फाल्यांचो वांजेल आयकोंक मेळोंक मेळचें ना. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, फाल्यां हो वांजेल कितें सांगता? 70 लोकांक धाडलें, डिसायपल्स. देवाक 12 जाण आपोस्त आसले जेजूक, आनी उपरांत 70 जाण ताणें विंचरलेले डिसायपल्स जावन, शिश्य जावन. आनी दोग जाण तांकां धाडिल्ले. आमी पळयलां ताका दोग जाण धाडिल्ले. वाटेर वता आसतना तुमी कितें व्हरचें नाका, बुती जावन, पोती जावन, दांडो जावन, पांयांक वाणो जावन तुमी घालचें नाका म्हूण देवान तांकां सांडिल्लें. कितेंच नासतना म्हणजे रित्या हातांनी गेल्ले. ऑर आमी एक सांगचें जाल्यार दे वेंट अनआर्म्ड. कांय नासलें तांचे कडेन, कांय अनआर्म्ड, कांय नासलें. म्हणजे तांणी कितेंय जोडूंक आसा जाल्यार तें तांणी संपूर्ण देवाचेर वंदनत जोडिचे शिवाय तांचे खातीर तांच्या हातांत या तांच्या समोर कितेंय तांणी जोडच्याक तांकां कितेंच सांगात नासतलें या खंयचेय काले म्हणटात हेल्प कालो सांग तांकां हेल्प नासतलो. असल्या स्थितीन तांकां धाडिल्लें. आतां फाटी येतात आसात ते. आनी फाटी येता आसतना ते कितें म्हणटात, ते 70 संतोशान फाटी येतात. कित्याक तांणी वचून थंयचो आसर्यां केली आनी तांणी कोणाचे हात धर मागले ते बरे जाले. कोणाच्या देंवसार आसलो तो देंवसार धांवलो आनी कोणाक दिश्ट नासल्यार दिश्ट मेळ्ळी, सोलोंक नासल्यांक सोलोंक जायना सोलोंक जालें. आनी असली वर्ती कामां केली. ते वेळ ते संतोशान आयले. कितें आमी आज मुसर कोणूंक जायनासलें आमकां जालें. वी हॅव बिकम ग्रेट. आता आमच्याकडे पॉवर आयला, आमच्याकडे सकत आयला. वी हॅव बिकम ग्रेट. जेजू कितें म्हणटा, डोंट रिजॉयस. तुमी कसलीं आसर्यां तुमच्या हातान जाल्यार ताज्या खातीर तुमी संतोश पावचे नाका. कित्याक ती आसर्यां तांणी केल्ली न्ही, देवाच्या सक्तीन जाल्लीं जावन आसात. आनी देखून तुमी तांतून संतोश पावचे न्ही. बगार तुमची नांवां सर्गार आजार बरयला, या देवाच्या काळजाचेर तुमची नांवां बरयल्यांत. देखून तुमी संतोष पावो जाय म्हणून. जेजू संवसारांत आयिल्लोच खर्चाला खातीर. मोगाच्या भावान पयलें सवाल, वाय डीड जीसस कम इनटू दिस वर्ल्ड? जेजू संवसाराक आयिल्लो सर्गींचें राज परगट करच्याक, या सर्गींचें राज आरंभ करच्याक. आनी आतां तो कितें म्हणटा आसा, तुमचे हरग्या राजार तुमचें नांवां बरोवन गेल्यान. म्हळ्यार यू आर रेजिस्टर्ड. आमी रेजिस्ट्रेशन करता न्ही हांगा मिसायाचें जाल्यार आतां रेजिस्टर करचें. आनी रेजिस्टर जावन तुमकां परवां आतां मीस कोंकणी मीस आसा, रेजिस्टर जावन तुमकां कन्फर्मेशन भायर खुशी, माय नेम इज देर, म्हजें रेजिस्टर जालां, म्हाका सीट मेळ्ळ्या. जेजू आमकां शिसान म्हणटाना तुमचें नांवां सर्गार राजार बरोवन गेल्यान म्हणटा आसतना
तांचे नांव तांकां सीट रजिस्टर जाला, तांकां प्लेस रजिस्टर जाला, तो संतोष. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आमी म्हणटा जुवांचो वांजेलार पळयल्यार, जुवांचो वांजेल तुमी इल्ल्या लिसांव केल्या जाल्यार जुवांच्या वांजेलांत 2 भाग आसात. ताका म्हणटा 3 भाग. पयलो म्हणजे आमी म्हणटा प्रोलॉग ह्या प्रस्तावन फर्स्ट पयलो चॅप्टर. ताजे उपरांत आसचे जावन आसा फर्स्ट चॅप्टर 14 तावन तेच्या उपरांत जावन आशिल्ले ते ताका म्हणटा आमी बूक ऑफ सायन्स, खुणांचो पुस्तक बूक ऑफ सायन्स. आनी ताजे उपरांत 13वा अध्यायातावन मुकलो जेजूच्या मरणा पर्यंत 20वा अध्यायापर्यंत ताका आमचे बूक ऑफ ग्लोरी, महिमेचो ग्रंथ. काल्याक हे नांव दिल्यांत? कारण इतलेंत जुवांचो वांजेल तो आसचोच जेजू कोण म्हणून शिकोवच्या. आमी पळयला पयलो तो आसा जेजूच्या तांतून शिकयता कितें म्हळ्यार जेजू आदी मागातावन आसलो, देवाचो शब्द देव जावन आसलो, तो शब्द देवाचो आसलो, शब्दचो देव जावन आसलो. देवाचें उत्तर देव कितें म्हणून, देव खंय आसलो, जेजू खंय आसलो तें वळख दिता. उपरांत जेजू कोण म्हणून ते समजोवच्याक कुणांचो पुस्तक, कुणां दाखयता, विविध कुणां, कलिप्रा कुणां आसात थंय, जायती कुणां आसात. पयले ते कुणां म्हळ्यार आमी म्हणटा इवन वी कॅन कॉल इट एज बूक ऑफ विटनेस म्हणून या काल म्हणटा साक्षेचो पुस्तक म्हणून येता. कित्याक म्हळ्यार ती बरो साक्षी आसात. पयलो जुवांची साक्ष जाता, जुवां बावतिस्म साक्ष दिता. उपरांत ताजे उपरांत जायती कुणां आसात ताणें बरें केल्लें. आनी तातूंत क्लायमॅक्स ताणें केल्ल्या कुणांत क्लायमॅक्स जावन आसा, वट्टे कुण जावन आसा. ताणें लाजराक 4 दिसां उपरांत कोणांतले भायर काडिल्ले, क्लायमॅक्स. आनी ताजे उपरांत बूक ऑफ ग्लोरी आरंभ जाता. म्हणजे ताणें कुणां केल्ली कित्या खातीर? सर्गीचें राज आपण परगट करूंक आयलो, हांव जावन आसा सोडवण, संवसाराचो सोडवण ते दाखोवन दिवचें. हांव पण देवाचो पूत म्हूण दाखोवच्याक ताणें कुणां दाखोवन दिली. उपरांतले 12 अध्यायांत ती कुणां ती महिमेंत तूं दाखयता. आपली महिमा कितें म्हूण दाखयता. येदोळ कुणां दाखयली, आतां महिमा कितें म्हूण दाखयता. आनी जेजूची महिमा गंजांत आसात. ताजे उपरांत कितें मेळटा आमकां? ताजे कश्ट, ताका नेगारलेलें, ताका पराधीन केलो, ताका खर्सायलें, ताका जरबान मारलें, ताका कुरसायलें, तो कुरसार 3 किळांचेर करून मेलो आनी ताका निखे पेलो. आनी उपरांत तो जिवंत जाता. दॅट इज ऑल इज कॉल्ड ग्लोरी, महिमा. म्हणजे जेजूची महिमा केवळ ताच्या पुनर्जीवनपणान मात्र न्ही, ताजी महिमा ताच्या कश्टा, मरणा आनी पुनर्जीवनपणांत लागू आसा. म्हणजे ते सगळी ताजी महिमा प्रगट करता. म्हणजे जेजूचे कश्टांती जेजूची महिमा प्रगट जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिणेंत कश्ट येतात, आमच्या जिणेंत पिड्या येता, आमच्या जिणेंत काम येता. असल्या वेळार महिमा खंय आसा? केवळ म्हाका हांवें म्हाका आजाप जावन म्हजें भलायकी म्हाका फाटीं मेळ्ळ्यार महिमा खंडीत जावन वय. पूण मेळना जाल्यार ती जेजूची महिमा, तातूंत देवाची महिमा आटापून आसा. जर तर हांव एकल्याक एक पिडेस्त म्हजे लागीं येवन तो मागोवंक सांगता, ताका जावंक पुरो कितें आसा, कश्ट आसात, ताजेर माथ्यार हात धरून मागिल्ल्या कडले तो बरो जाता, देवाची महिमा. जर तर तो बरो जायना, ती देवाची महिमा. एकल्याचें काम गेलें, आमी मागता ताका काम गेलें, काम मेळों दी म्हणून, ताका काम मेळ्ळें, देवाची महिमा. ताका काम मेळोंक ना, ती देवाची महिमा. मोगाचे भाव भयणीनो, सबार पोटी आमी कितें जाता म्हळ्यार आमी देवाची महिमा केवळ एका संगतीक सीमित करता. वी लेसन द ग्लोरी ऑफ गॉड, वी बिलिटल द ग्लोरी ऑफ गॉड. देवाची महिमा ल्हान करता आमी. देवाची महिमा तितली चीप न्ही, इट इज नॉट तितली सवाय न्ही ती. देवाची महिमा वर्ती जावन आसात, आमकां ती आटापूंक साध्य नात. असली महिमा देवाची जावन आसता, तेतून आमी ती महिमा साखर जाय जाल्यार आमी सरकारा जाग्यार वसाचे. ताका वचोंक वेळ आसा, सगळ्यांक आमकां देवान तो दोळ निमयारला. आमी कितले प्रयत्न केल्यार, खंयच्या व्हडल्या डॉक्टरा धरल्यार देवान खंयच्या दिसाक आमकां अपॉइंटमेंट दिला, त्या दिसा आमी कुशीन आसल्यार त्या अपॉइंटमेंटाक वसाचेच. ते कोणाक चुकोवंक साद. दुसऱ्या कडेन आमी अपॉइंटमेंट नासल्यार आमी वचोंक जायना जावंक, तेय अपॉइंटमेंट मेळ्ळ्यार वसाचेच पडटा. पूण आमी काल करायचे ह्या संवसारांत एक संतोष आमच्या काळजांत आसा, म्हजें नांव सर्गार हजार बरोवन दवरलां. ती भद्रती आमकां आसा. ती
स्पष्टी आमकां आसूंक जाय. म्हजें नांव सरकाराचेर बरोवन दवरलां. बावतिस्मा वेळार म्हजें नांव सरकाराचेर बरोवन दवरलां. हर एक पळात हांव मिसांत भागीदार जावन जेजूक हुकूम करप शेवता आसतना म्हजें नांव सरकाराचेर बरोवन दवरलां. हर एका कुमसारांत हांव म्हजें पाताक खऱ्या काळजान रडटा आसतना म्हजें नांव सरकाराचेर बरोवन दवरलां. हर एक फावटी हांव म्हजें दूख सोंसून देवाक बापाक म्हजें दूख ओपोवन दिता आसतना, ह्या संवसाराच्या सोडवणा खातीर म्हजें कश्ट दूख हांव ओपोवन दिता आसतना म्हजें नांव सरकाराचेर बरोवन दवरलां. हें आमी चिंतूंक जाय, हें आमी उडास करूंक जाय. देखून हो ल्हान ल्हान संगती आमच्या जिणेंत दिवच्यो ते आमकां देवान उगडावपे केल्यात. कित्याक तांतून ताची महिमा प्रगट जाता. आज देवा कडेन मागया ताच्या ह्या ल्हान गुप्तींत आशिल्ल्या ल्हान संगतींत ताची महिमा प्रगट करूंक केवल आमी आसऱ्या फाटल्यान धांवनासतना देवाच्या महिमे फाटल्यान धांवन सरकाराचेर आमचें नांव सदांच जिवाळ उरच्याक ताची कृपा आदार मागया. आमेन. आमकां 12 जाणांनी मागोवंक सांगला. तांचो आमी उडास कडेन प्रत्येक जावन केन म्हणलो एकलो भुरगो गोंयांत आसा. काजार जावन चड तेंप 6 म्हयने जाले, मात्र निमोनिया जावन आयसीयूंत सिरियस क्रिटिकल केसीर आसा. ताचो बाब आयल्या वरच सोरलो. तोय आतां ओपीडेंत आसा. देखून मागया ताच्या पासत बेगीनच ताका भलायकी मेळोन तो आयसीयूंतल्यान बेगीनच भायर येवं दी. बेगीनच देव ताच्या लंग्सांत आशिल्लें उदक आनी सगळें भायर काडून ताका बरी भलायकी दिवन दिवं मागया. एडी आमचो भाव पिडेंत आसा, कश्टार आसा. ताका आमी ताच्या पासत मागया बेगीनच ताका बरी भलायकी मेळोन दी. ताका देव हर एका कश्टांतले पशार करून ताच्या पिडेंतले ताका मुक्ती दिवं दी, ताका सुटका दिवं दी. परत भलायकीवंत जावन सरस्पराची ताणें होगळीक गांवकूय ताका साक्ष दिवंक ताका फावो जावं दिवं मागया. मागया आमी जायतो आमच्या भाव भयणीचें काम गेलां, तांकां बेगीनच काम मेळोवंक मागया. आमची सर प्रार्थना, आमचे सर्व समस्ये, आमचे वैयक्तीक आमकां उडासाले उडासनातले हर एक देवा करपून आमी ताणें शिकयलें मागणें सांगाता. म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. मरी आमचे माये, आमची माय, आमची आवय तूं आमा पासो सदांच विनंती कर. जेजू तुज्या उतरांक मान दिता. माये आमी आमच्या पासो तुवें विनंती केल्यार सर्वेस्पर देव जेजू आपल्या बापा लागीं मागोवन आमच्या जिणेंत उडो पडलो वायन तो बेसांव आनी बर्न संपूट करतलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें तें आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैवांचो दैव पॉर्जू कशीचो जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय अमा पप्पियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदीं तसो आतां सदां सर्वता. आमेन. जेजू कारगा, जेजू कारगा, जेजू कारगा. मोगाच्या बाबणीनो तुका थोडी तिळसोनी आनी करच्या पयलीं आनी थोडे म्हाका तुमकां सांगूंक आसा. देखून दया करून कितले जाणां आसतात गुत्तूना म्हाका हांव मात्र दिसता म्हज्या हातून, पूण कितें जावं दी. सुमार एक 70 जाणां आसा. परवां शुक्रारा दीस 5 वरार कोंकणी मीस आसा. तुमकां सगळ्यांक मोगाचें आपोवणें. कोणाक येवंक इगर्जेक येवंक साद आसा, रेजिस्टर करन तुमी येवचें. कोणाक रेजिस्ट्रेशन मेळना ती देवाची कशी, पूण ऑनलायनार कोणाक रिस्ट्रिक्शन ना. कोणेय सगळ्यांनी आमी जॉईन जावं येता. तुमी उडास धरचें. ते देखून परवां शुक्रारा सांजेर 5 वरार कोंकणी मीस ऑनलायन आसा आनी हांगासर मिसाक येवंक थोड्यांक अवकाश आसा. दुसरें उडास धरचें. आमकां हर एक दीस सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा मुसर 4 दीस सकाळीं 6:30 मिसाक आनी सकाळीं 9 वरांच्या मिसाक रेजिस्ट्रेशन ना. कोणेय येता ते उक्त्या. ते देखून त्या मिसाक रेजिस्ट्रेशन करची गरज ना. कोणाक शुक्राराच्या मिसाक येवंक साद ना, शेनवाराच्या मिसाक येवंक साद ना, आयताराच्या मिसाक येवंक जायना, तांणी हेर दिसा म्हळ्यार सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा दीस सकाळींच्या 6:30 या 9 वरांच्या मिसाक येवन तुमी कुंभार येवंक तुमकां अवकाश आसा. मिसान भाग घेवंक तुमकां अवकाश आसा. उडास धरया. आमच्या पापा साहेबान तशेंच आमच्या गोळी बापान कायदे आमचे आयताराचो कायदो तो खाली आयताराक सीमीत दवरना. ह्या काळार खंयच्याय मिसाक तुमी जॉईन जाल्यार, खंयच्याय हप्त्या मध्याच्या मिसाक तुमी येवन कुंभार सेवल्यार तुमचो कायदो फारीक जाता. तें उडास धरा. कित्याक हें पाप साहेबान दिल्लें जावन आसा. आमच्या गोळी बापांनी ही परवानगी दिला. ती उडास धरच्यो तुमी. दुसरें जावन
हे मागण्याचं मत आम्ही आसतां सुरू केलें आनी मुखार चलतली अशेंच प्रेज एंड वर्शीप आज हांवें पयल्या फावटी करल्या खातीर हांवें केलें. उपरांत आतां हेरां दिसांनी दुसरे आसतले. तितून तुमचे कडेन विनंती करची कितें म्हळ्यार तुमी कोणाक सिंगींग बरें करूंक जाता, कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक मायक ऑन करूंक जायना, उरल्यांक पुरो म्यूट दवरचें पडटा, नाजाल्यार इल्लेशें हांगा डिस्टर्बन्स आसता. देखून मायक ऑफ आसल्यावरूय कोणाक सिंगींग करूंक साद आसा बारी बरें, कोणाक सिंगींग करूंक जायना आमचे कोणाकी सिंगींग टॅलंट आसल्यांक या आमच्या म्युझीक कमिटीक तुमी मेळोन तांचो तुमी कितें म्हणचे तांचो तो न्हू हेल्प तुमी काणगी घेवन बरें करून मागण्याचो मत चलोवन व्हरची. तुमकां फुल फ्रिडम आसा, मागण्याक रेस्ट्रिक्शन्स नात. बरें कर मागया, कांय तोदरे ना. मागणें जावन आसा, आमकां देवान दिल्लें व्हडलें बळ आमी करया, आमकां दिल्ली ती व्हडली एक दिर्वे ते आमी ताजो उपकार आमी उपयोग करया. आनी ह्याच्या मारिफात आमकां आतां खंय तावनी मागयेत बारी बरें आनी सगळ्यांकी पळोवयात आनी तूं रिस्की ना, मास्क घालीचें म्हणून ना, घराच आसता ते देखून बरें करून आमी मागणें म्हणयेत तें उडास दवरचें. आमची कोर कमिटी मार्च म्हयन्यांतच ती तांचे वायदो मुक्तलो, पूण मार्च म्हयन्यांत आमकां मिसां बेटोकी वायदो मुक्तल्या वरवीं कोरोना वरवीं आमकां ती कोर कमिटी परतून करूंक साध्य जालें ना. तितून ह्या फावटी आमकां कोर कमिटी इलेक्शना वरवीं करूंक साध्य ना. तितून बिस्पान परवानगी दिल्या आमकां नवी कमिटी फॉर्म करच्या खातीर. ऑलमोस्ट काम जावनूच आसा. पुरा कोर कमिटी म्हळ्यार दुसऱ्याय आमचे दुसरे कोर कमिटी वर्कर आसात ते देखून आमची कोर कमिटी लगभग म्हणल्या भशेन रेडी जाल्या. थोड्या जाणां कडेन आमी विचार परवानगी घेवंक आसा. ते देखून हांव येवच्या परवां मिसाळच्या उपरांत नवी कमिटी कळली म्हणून हांव तुमकां अनावंस करता. तांच्या पासत मागा, म्हजे पासत मागा, देवान जाणवाय दिवन ते आमकां बरे लिडर्स मेळच्या, बरेच येदोळ आसले भारी बरे लिडर आनी मुखार आमकां बरे बरे लिडर्स मेळच्याक देवाचो आदार मागया. आनी आमच्या लिडर्सांक आमच्या कोर कमिटीच्या सांद्यांक ही मागण्याचें मत आनीक उर्बेन मुखार व्हरच्याक जाय आसली कृपा मागया. कित्याक मागण्या शिवाय आमी कितेंच करूंक सादना. तांच्या पासून मागया, आमच्या आदल्या कोर कमिटी पासून तेमी मागया. आनी जायती मिनत काडल्या, जायतो वावट काडला. तांकां देव आशिर्वाद घालून तांच्या निस्वार्थ सेवेक देव हजार वांटांनी तांकां आशिर्वाद दिव मागया. तशेंच हांव तुमकां आनी एक आपणें तुमकां सांगूंक आशेचें कितें म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, हें आतां ह्या वेळार तुमकां हें मागणेचो मत हांवें थोड्या तेंपाक बंद दवरली. म्हाका एक सूचना आयिल्लें आमी ऑनलायन मागणें आरंभ करया म्हणून थोड्या तेंपा आदी लगभग म्हाका दिसता 2 म्हयने या 3 म्हयने आदी सूचना आयिल्ली आनी हांवेंच म्हणलें फुल्ल मागण्याचो मतीचेंत हें ग्रूप करचें नाका. सद्याक तुमी ल्हान 2-3 कुटुंबां सांगाता मेळोन मागा, नो प्रॉब्लम ना, पूण सगळ्या सांगातानी मेळचें नाका. म्हण कित्याक म्हळ्यार थोडो त्या दळा वेळ सारको नातलो. तुमकां कितें म्हण हांगा सांगूंक जायना, हाचे वयर ऑनलायन तुमकां सांगूंक सादना म्हाका, पूण कितेंय जावं दी, कारण आसलें त्या देखून दुसऱ्यांनी केलां, दुसऱ्यान केलें करूं दी, आमी दुसऱ्यांचें पळोवचें नाका. आमी आमच्या वडिलांक आमी खालते जावन जियेचें. म्हजे चिंताप तशें. म्हाका म्हज्या वडिलांन सांगिल्लें हांव कितें जावं तें बरें जावं वायट जावं दी, हांव खालतो जावन जियेतां. तें म्हजी एक संवय. ते देखून हांवें तुमचे तावनी तें विचारलें आनी तुमी खालतेपणान स्विकार केलें. म्हाका ताज्या किवर तो संतोष ना. म्हज्या खालतेपणान म्हज्या परजेन म्हजें एकच उतर, हांवें कोणाकय फोर्स करूंक ना, एकच उतर सांगलें, सगळ्यांनी पाळलें. तुमकां देव हजार वांट्यांनी आशिर्वाद गावतलो. कित्याक उडास दवरा, जेजू खुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो देवा बापाक. देखून पाऊल म्हणटा, पाऊल फिलिपिकाराक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा, देखून तो खुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो, देखून देवान ताका अती उंच उबारला. पळया, तुमी खालते जाल्यार तुमकां देव कितलो वयर उंच उबारतलो पळया. हें एका याजकाक तुमकां तुमची भास देवाच्या नांवान सांगता. तुमी दाखयल्या ह्या ल्हानपणा खातीर देव तुमकां जायते वयर उखलतलो. एक जागवण दिता मोगाच्या भाव भयणीनो. आजकाल मागणें हर एका ऑनलायनार मस्त मागणी प्रेचिंग आनी पुरा जातीच आसा. बरें, खंयच्याकी हांव वचनाका म्हणना, कोणाची मागणी ह्या प्रिचिंग आयकनाका म्हणून सांगना, पूण इल्लेशें जागृत रावा. हो काळ, ह्या काळार कितें म्हणटात गोवा सांगाता नलयो जायत्यो येतात. ते देखून ह्या नलयां खातीर इल्लेशें सांबाळून रावा, इल्ली जागृतकाय काणग्या. ह्या नलयो थोड्या फावटी सूख शिकोवण दितात आनी आमकां आमच्या इगर्जमात्याच्या शिकवणेंतल्यान पयस व्हरतात. आमी कितेंय जाल्यार जेजूच्या मिस्तीक कूड इगर्जमातेंतल्यान पयस वचूंक ना. ते आमी बद्द जायचे. ते देखून आसा जाल्यार इल्ले शिकोवणेंतल्यान थोडे प्रिचर आयल्यात, तांचेतल्यान इल्ले पयस रावंक तुमी तुमी जाणवाय, तुमी भुरगीं न्ही, तुमी व्हडा, तुमकां ती चिंतपा सकत आसा.
तुका इल्लेशें सागरूत रावा कोणीय कांय शिकयत आसतना हे इगर्जमतेच्या कातोलीक इगर्जमतेच्या शिकवणे प्रमाणे हो मनीस आपणाची तशी दिव्यांता बसरून काले पुरा सांगता ते म्हणून आमी इल्लेशें जागृत काणी घेवचे ते तुमी उडास दवरा आनी दुसरें कांय म्हाका सांगूंक ना ते दुखून आनी दुसरें कांय आसा की डेरेल आमचो लिडर येद्दोळच्याक लिडर ना फादर ना तुम्ही पुरा पुरा गाईडलाईन्स आणि पुरा सांगून झालं ओके ओके सो ऑल द बेस्ट गॉड ब्लेस यू हे मागणे जमत आज 70 आसले आमच्या वाचपा प्रमाणे 22-70 म्हण आसा हे 700 जावन दिवन मागता आनी जाताले गॉड ब्लेस यू आमी निमाणे मरी एक गीत गावया दुसरें कांय ना न्ही फादर पूर्वा मिसा उपरांत ती मागणी आसतले 8:59 वय मागणे आनी हरी एका शुक्रारा दीस आसा हर्षांच्या बरी हरी एका शुक्रारा मागणे आसा मागीर जायत हांव बेसांव दिता मागीर मुरयेचें गीत आमी गावया सर्वेस्वर तुमचे सोय आसूं सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन मोरये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्ना आन वरान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आन वरान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये ख्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोवे हांव कुवार मरी आशीर्वाद दीव आमकां जेजूच्या भोव पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे बेसांव मोरेच्या दुलोबी काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद जेजूच्या भोव पवित्र काळजा काकूत आमची कर मोरयेच्या दुलोबी काळजा जातू आमचे बचावी पागेवन सांजूच बापा आमा वसत विनंती कर सदा कुर्साचे कृपेन यार आमचे देवा आमच्या अनुस्मरणांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन जेजू आमचो सोडवणदार आता आणि सदां सर्वदा आता आणि सदां सर्वदा जेजू आमचो सोडवणदार देखून ताची मोगाची भुरगी एका ताळा म्हणया आमेन प्रेज द लॉर्ड